नमस्कार. आयज आमच्या राजमाची सदरान आयज आमच्या बरोबर आसा पेडणे म्हालांतले पेडणे मतदारसंघाचे भुमनेस्त बाब सुभाष केरकर. सुभाष केरकर लागीं आतां 12 वर्सां ते राजकीय मळार वावुरतात. समाजकार्य करता, लोकां मदीं वावुरता, लोकांची कामां करतात. आनी ते जेन्ना जॉयन जाल्ले तेन्ना एका राजकीय पक्षा बरोबर ते आसले, पण आतां सद्या शिवसेनेन तांकां ह्या वर्साच्या वेंचणुकेंत उमेदवार म्हणून तांकां तिकेट दिल्या आनी ते एका व्हडले उमळशिकेनशे अशे उबे रावल्या. आनी तांचो संपर्क जो पेडणेच्या लोकां बरोबर आसा ते म्हणटा की तांचो बरोच संपर्क आहा. ते सदां पेडण्यान ते रावता आनी पेडण्याच्या लोकां खातीर वावुरपाची तेंच्या मनान खूब इच्छा आसा. तर पळोवया पेडण्या खातीर ते कितें करूंक सोदता ते. सुभाष, आयज राजमाचेन तुजें आमी स्वागत करता. आतां पयलो प्रश्न म्हटल्यार पेडणे मतदारसंघा खातीर तूं कितें करूंक सोदता? कित्याक म्हणून तूं पेडण्यां उबो रावंक सोदता? आयज पेडणे मतदारसंघान खुबश्यो समस्या आसा आनी तेका लागून ह्या समस्यांक खंय तरी एक आळो घालपा खातीर गेली 13-14 वर्सां आमी सोशल मळाचेर, राजकीय मळाचेर हांव थंय कार्यरत आसा. आनी हांव आयज पेडण्यान आमी एक पेडण्याचे जनतेक सांगला की जवळ जवळ पेडण्याचे आयज जे अस्मिता आसा ती खंय तरी टिकून उरपाक जाय. पेडण्या हो खरो म्हणजे राजकर्तो भाग आनी तेजे आयज खंय तरी जे खालावले वयता नांव ते खंय तरी उंचोवपाक आमी प्रयत्न करूंक सोदता. दुसऱ्या सुवातेर पेडण्यान खुबसो आमचो जो युवक आसा हो सुशिक्षीत युवक आसा, जे बरे शिकला, ग्रॅज्युएट, पोस्ट ग्रॅज्युएट, प्रोफेशनल शिकला, तांकां खंय तरी आयज नोकरेचो तेंचो खूब मोठो प्रश्न आसा. अनएम्प्लॉयड यूथ खूब वाडलेले आसा पेडण्यान. तर तांकां खंय ना खंय एक चांगली बरी संदी मेळपाक जाय, जॉब्स तांकां मेळपाक जाय. आतां एक प्रश्न तुवें म्हटलें कितें की पेडण्याची अस्मिताय आमी सांबाळूंक सोदता. आतां पेडण्याच्या अस्मितायेक खंय धोको पावलो हें तुका दिसता? कित्याक अशें म्हटलें तुवें? कित्याक तर गोंयांत तुमी पळया, पेडण्या बद्दल लोक केन्ना बी विचार करतना म्हणटा अरे थंय काय अजून डेव्हलपमेंट जावंक ना, लोक तशेंच उरला, लोकांचे म्हणजे आर्थीक दर्जो सुद्दां वाडोवंक ना. तर हेज्या खातीर खंय ना खंय आयज तुमी बाकीचे भाग पळया, त्या भागांक जर आमी कंपेर केल्यार जाल्यार पेडण्या तसो इकॉनॉमिकली तरी तितको फुडें पावल्लो आमकां दिसना. पण पेडण्या सारको जो भाग आसा, पेडण्या हे पर्यटन स्थळ म्हणटा सगळे. हय, सगळे म्हणजे जवळ जवळ लागीं सगळे भायले लोक, सगळे फॉरेनर्स, हे सगळे लोक येता पेडण्याचेर. ज्यो पेडण्या समुद्र तट जितके आसा ते सगळे समुद्र तटाचेर, मांद्र्या म्हणा, हरमला म्हणा, हे समुद्र तटाचेर सगळे फॉरेनर्स सगळे भरलेले दिसता. म्हणजे इतकें आसुनूय पेडणे मागास कित्याक उरले? ना, पर्यटन स्थळ थंय एक्चुअली बरें करूंक जाता. आयज आमचे तुमकां खबर आसा गोंयान आमचे खरें म्हणजे देशांतले सगळ्यांत मोठे पर्यटन स्थळ आमचे आमी मानता गोंयान किंवा लोक मानता. पण त्या पद्दतीचे टुरिजम फॅसिलिटीज किंवा टुरिजम रिलेटेड एक्टिविटीज तश्यो गोंयान उबे रावल्यो ना किंवा स्पेशली पेडण्यान उबे रावल्यो ना. बिचीस आहा, बरे बिचीस आहा, बरे थंय पर्यटन स्थळ आजून बरें करपाक जाता. पण आयज पर्यंत जे प्रतिनिधी थंय पावले त्या प्रतिनिधींनी तसो पर्यटन स्थळांक तसो वाव दिलो ना. गेल्या फावटीचे जे आतांचे जे टुरिजम मिनिस्टर आसले आनी पेडण्याचे जे आमदार आसले, डेप्युटी CM बाबू आजगांवकर, हेंच्यांनी ह्या आतां गेल्या 5 वर्साच्या कारकिर्दीन पर्यटन वाडोवपाक कितें केलें तुमी सांगा? कितें तेंच्यांनी पर्यटनान अश्यो सोयी हाडल्यो जेणे करून आमचे बरे पर्यटन स्थळ वाडटले? किंवा पेडण्याचे भागाक धरून तेंच्यांनी कसले प्रकल्प हाडले जेणे करून एक पेडण्याचें बरें नांव वयतलें, पेडण्याक खंय तरी बरें तेंचें नांव उंचावतलें अशें तेंच्यांनी कार्य केलें? हें आयज पर्यंत कोण सांगूं शकना किंवा ते कांयच ते दिसना. आतां म्हणटा न्ही कोणी तुमीच सांगलें, तुमी सुद्दां म्हटलें आतां कितें की पेडण्याचो जाय तितलो विकास जावंक ना, जाय तसो विकास जावंक ना. आतां पळोवपाक गेले जाल्यार पेडण्या सारख्या ह्या म्हालान, पेडण्या म्हालान आतां एक सगळ्यान व्हडलो प्रोजेक्टाचें काम चालू आसा. आंतरराष्ट्रीय विमानतळ पेडण्या मोपा म्हणटा थंय येता. हें ल्हान काम अशें तुमकां दिसता? ना, हें डेफिनेटली व्हडलें काम, गोंयांतलें तशें व्हडलें काम. पूण हेका
पर्यटन स्थळाचो आता हेज्या नंतर पर्यटन वाडटलें थंय, पण अजून पर्यंत काम ते चालू आसा. काम आतां काय सोंपोंक ना तें. पण हे जे काम आसा हो जो अंतरराष्ट्रीय विमानतळ येयला तेजे आमचे जे आतांचे जे डेप्युटी CM आहा ते स्वताक तेजे हे घेता, म्हत्व घेता की आपूण तो हाडलो म्हणटा. ही चुकीची म्हायती तो पसरयता. तेणें तो हाडूंक ना. तो त्या टायमार नासलो तेन्ना तो काँग्रेसीन थंय तेजे प्रकल्पाची सुरवात केल्ली. आनी तेज्या नंतर आनी एक एड करता हांव की आयुश हॉस्पिटल आयलें. आयुश हॉस्पिटल हो सुद्दां एक बरो व्हडलो प्रकल्प आसा. तो प्रकल्प श्रीपाद भाऊन थंय हाडलो. तेजेय तो आपल्याक म्हत्व घेता. तेणेन तो हाडलेलो ना. मागीर एक बस स्टँड आयलो थंय. तो राजे नार्लेकर हे जे आतां गव्हर्नर जाला तेंच्या टेन्युरान तो बस स्टँड जालो. तेतून तेजें कांय योगदान ना. फक्त तेणें कितें केलें की तेजें उद्घाटन परत एकदां केलें. आतां एक म्हाका सांगात, जेन्ना हो मोपा विमानतळ थंय जाता म्हणटा, आतां मोपा विमानतळ जालो म्हणटकीच पेडण्याक खूब उबारी मेळटली. सगळ्याच वाटांनी पेडणे एक अशें एक मुख्य अशें स्थानार अशें दिसतलें. जशें तुमी आतां म्हटलें की हो मोपा विमानतळ जालो म्हणटकीच पेडण्यान पर्यटन वाडूं येता. हो एक मुद्दो आसा. अशें आसतानाय पेडण्याच्या लोकांक किंवा खुबशे लोक पेडण्याचे उठून म्हणटा मोपा आमकां नाका. कित्याक? जर मोपा नाका म्हणटा जाल्यार तुमी कितें केलां ह्या विशीं ह्या संदर्भान काम? तुमकां कितें दिसता? तुमकांय मोपा जाय काय नाका? आमकां मोपा जाय. आमकां मोपा जाय, आमी नाका म्हणिना. हो आमचो मुद्दो आमी क्लियर करूंक सोदता. पण मोपानच्या एअरपोर्टाक धरून ज्यो सोयी सुविधा उपलब्ध जातल्यो, जे जॉब्स तयार जातले ते आमच्या पेडण्याच्या लोकलांक, आमच्या स्थानीक मनशांक मेळपाक जाय. हो आमची मागणी आसा. कारण आयज मोपान खुबशे कॉन्ट्रॅक्ट कामां चल्लेलीं आसा. त्या कामांनी पळयल्यार आमचे पेडण्याचे लोक म्हणटा ते एकदम तुटपुंजे लोक थंय वावुरतना दिसता. तांकां थंय स्कोप दिलो वचना. गाडयो लावपाच्या बाबतींत जावं, तेंचे आयज झगडे आसा की आमचे गाडयो थंय आमच्यो लायना, भायल्यो हाडून लायता. कामगार सुद्दां भायले आपोवन तांकां लायता. आमकां आमच्या स्थानीक मनशांक तुमी कित्याक दिना प्राधान्य? हे आमची फायट आसा. तर आमी म्हणटा प्रकल्प आमकां जावो, पण त्या प्रकल्पाक आमच्या भागान जाय आसलेल्या प्रकल्पाक आमकां तेजे फायदो जावपाक जाय न्हू. हालींच एक एविएशन डिपार्टमेंटान हे तयार जाली, जॉब तयार जाले, 9 पोस्ट घेतले. तुमच्या म्हायती खातीर सांगता 9चे 9 पोस्ट हे भायल्यान भरले. CMच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भरले, थोडे आनी खंयसून भरले. तर पेडण्यान जेन्ना एविएशन डिपार्टमेंट हो हे मोपा अंतरराष्ट्रीय विमानतळ पेडण्यान येता, असो कायदो आसा की थंयच्या लोकांक संदी दिवपाक जाय. मागीर ती थंयच्या लोकांक न दिता हे पोस्ट सगळे तुमी भायरसून कशे भरले? ह्या संदर्भात तुम्ही कितें काम केलें की सगळ्या भायल्या लोकांक हाडून थंय जर जॉब मेळटा आनी पेडणेकारांक मेळना, तुमी कितें केलें? आमी ह्या बाबतींत आवाज उठयत आसता. ह्या बाबतींत हांव खुद आमी प्रेस सुद्दां घेवन सांगलें. पण कितें जाता की आमी जो आवाज उठयता तो खंय ना खंय पावना म्हाका अशें दिसता. आनी खंय तरी ते आमच्यो बातम्यो बी तश्यो त्यो स्प्रेड जावना. खरें म्हणजे ह्यो मोठ्यो हेडलायन बातम्यो जावपाक जाय आसल्यो. पण आमचे आतां पेडण्यान कशें चल्लां की फ्री वायफाय बी ह्यो ज्यो बातम्यो आसा पळय त्यो व्हडले येता अर्दे अर्दे पेज भरून. जे फ्री वायफाय म्हणजे मोबायलान 200 रुपया घातले काय तुमी म्हयनोभर उलय, तेजे कांयच व्हॅल्यू ना. असल्यो बातम्यो आमच्यो खूब चलता. आतां एक तुमचो एक मॅनिफेस्टो तुमी असो केला आतां उमेदवार म्हणून. लोकांची कितें कामां तुमी करतलीं? तुमचें अशें म्हणणें आसा की तुमी कामां दितले तुमच्या मतदारसंघांतल्या म्हणा किंवा पेडणे म्हालांतले जे बेकार युवक आसा तेंच्या कामाची वेवस्था करपाचो तुमचो एक मुद्दो आसा. आनी दुसरो म्हणल्यार शिक्षण. पेडण्यान आयज शिक्षणीक संस्था कमी ना. आमचे माजी मुखेलमंत्री पार्सेकारान सुद्दां तेजी कॉलेज थंय कार्यरत आहा. हेच्या व्यतिरिक्त कसलें शिक्षण तुमी हें करूंक सोदता? ना, आमी पेडण्यान कितें करूंक सोदता की एक आयज अंतरराष्ट्रीय विमानतळ पेडण्यान जाता आनी खंय ना खंय पेडण्यां हो एक सेंटर्ड पॉयंट येणाऱ्या काळान जातलो. आनी तेका लागून आमकां दिसता की पेडण्यां एक एज्युकेशन हब उबें रावचें. कारण आयज पेडण्यान सोयरोबा आंबे हेजी एक नांव दिल्ली एक गव्हर्मेंट कॉलेज आसा. पण बाकी ज्यो कॉलेजी आसा, पार्सेकरची कॉलेज, मागीर
भाई रमाकांत भाईंची कॉलेज हे सगळ्यो चडशे मांद्र्यान आसा. मांद्र्या मतदारांत. पेडण्या मतदारसंघात तशे सेपरेट आनी एज्युकेशनल तशे मोठे कांय हें ना. तेका लागून आमी एक एज्युकेशन हब उबारूंक सोदता. एखादी युनिवर्सिटी पेडण्यान उबी रावची हो आमचो प्रयत्न आसतलो आनी आमी ते करतले. तर एज्युकेशन आनी जे बाकी गजाली आसा आतां ज्यो आमी म्हटला की इवन फाल्यां पेडण्यान आतां एअरपोर्ट आयल्या नंतर खुबशे वस्ती वाडटली. इन्फ्रास्ट्रक्चर परत आनी बरे तरेन वाडपाक जाय. रोड्स जे आतां आसा तेज्या परस आनी बरे रोड्स येवपाक जाय. लायटची सुविधा बरी जावपाक जाय. मागीर आतां ड्रेनेजचे प्रॉब्लेम जातले हेज्या येणाऱ्या काळान नंतर. हांव सिवील इंजिनियर, म्हाका खबर आसा ड्रेनेज हो केदो मुद्दो आसा तो. तर हे सगळे प्रॉब्लमांचेर एक सोल्युशन आमकां आतां प्लॅन करचें पडटलें आनी ते प्लॅन करून आमकां पेडण्या बद्दलचो सगळो एक आमकां विचार घेवन पेडण्या आमकां बरे पेडण्या आमकां आतां करचें एक पडटलें. दुसरो आनी एक मुद्दो आहा तुजो. मुद्दो म्हणजे कितें की जॉब्स. जो राजकारणी येता आतां ज्या राजकारण्याच्या हातान पावर आसा अशे राजकारणी जे येवन गेले. आतां उदाहरण म्हटल्यार आमी म्हणया की मनोहर पर्रीकरान सांगलें आपण अमके 1000 जॉब तयार करतलो. ताच्या नंतर मागीर आतां प्रमोद सावंत सांगता आपण अमके 1000 जॉब दितलो. 10,000 15,000 असो आंकडो ते सांगीत आसा. तर हो जो आंकडो सांगता तो आंकडो तेंच्यांनी कितको पूर्ण केलो, कितको पुराय केलो. आनी तूं जर आतां म्हणीत की सुभाष केरकर सांगता एक उमेदवार म्हणून आपूण आमच्या गोंयच्या युवक जे आसा तुज्या मतदारसंघातले म्हण किंवा पेडण्या म्हालांतले युवक जे आहा तांकां खातीर तुमी जॉब क्रिएट कशें करतले, कितें तुमचो कार्यक्रम कितें आसा ह्या संदर्भात? बीजेपी जॉब दिता अशें सांगून हे तिसरें इलेक्शन करता. पयल्या इलेक्शनान तेंच्यांनी सांगलेले अशेंच 15,000 नोकऱ्यो दिता म्हणून. 15,000चो तो आंकडो केन्ना भरोंक ना. थोड्योश्यो नोकऱ्यो तेंच्यांनी त्या टायमार दिल्यो. भुरग्यांक सांगले भुरग्यांक कामाक लायता ते म्हणजे फॉर्मां भरप, इंटरव्यूचे सगळे हे करप आनी मागीर ते सांगता कितें आतां कोड ऑफ कंडक्ट लागलो, तुमी आतां आमकां पयलीं निवडून दिया आनी आमी मागीर रोखडेच तुमकां जॉब दिता. मागीर दुसरें इलेक्शन येयलें 2017चें. तेन्नाय तेंच्यांनी हेच सांगलें की आमी तुमकां 50,000 नोकऱ्यो सांगलेल्यो त्या टायमार. म्हाका याद जाता ते 50,000 नोकऱ्यो भुरगे बाबडे आशेन सगळे फॉर्मां भर हे भर सगळें चालू. पेरंट्सांक काम आनी कोणाक सगळ्यांक ते फुकट तेंचे बरोबर पेट्रोल घालून सगळे यो इंटरव्यू दीस राव चक्कर येवन पडटा भुरगे. तर मागीर कोड ऑफ कंडक्ट लागलो, जॉब काय ना. पूण ते म्हणटा आतां तुमी आमकां मतदान करा, वोट करा, निवडून हाडा, रोखडेच तुमकां आमी जॉबार घेता. आतां ह्या फावटीच्या इलेक्शनान आमच्या मुख्यमंत्र्यान सांगले 10,000 नोकऱ्यो दिता म्हणून. हांव हे तुमच्या माध्यमांतल्यान ताका विचारूंक सोदता की तुवें 10,000चो आंकडो पूर्ण केल्याचे तूं जाहीर कर. चॅलेंज आसा मुख्यमंत्र्याक की तेणे आजच्या डेटीन जाहीर करचें. आजूय बी ती स्टोरी आहा की भुरग्यांक सांगलें हेंच्यांनी आतां तुमकां आमकां एकदां निवडून दिया, परत तुमकां आमी रोखडेच कामार घेतले. अशें कितक्या फावटी तुमी लोकांक जनतेक फटयतले हे तुमी सुद्दां तांकां विचारपाचें. ना आतां हांव तुमकां विचारता की तुमी जेन्ना म्हणटा पळय तरणाट्यांक तुमी काम दितले, तुमचो कितें कार्यक्रम आसा ह्या संदर्भात? आमचो ह्या संदर्भात पळय, हांव एक शिवसेनेचेर काम करीत आसतना शिवसेना आयज पेडण्यान शिवसेना खंय तरी एखादी इंडस्ट्री सेटअप करीत. मुंबय, पुण्या, कोल्हापूर आयज हे मोठे इंडस्ट्रियल सेटअप आसा. थंयच्यान आमकां एक काही इंडस्ट्री आमचे तुया इंडस्ट्रियल इस्टेट आमची तशी अर्दी खाली पडलेली आसा. थंय सुद्दां बरे इंडस्ट्रीज जर आयज शिवसेना हाडूं शकता आनी त्या माध्यमांतल्यान आमी निदान 5,000 तरी भुरग्यांक पेडण्याच्या, बाकीच्या हांव गोंयभरचें उलयना, पूण पेडण्या खातीर निदान 5,000 तरी नोकऱ्यांचें प्रोविजन आयज शिवसेना डेफिनेटली करपाक शकता. अशी हमी दुसऱ्या पक्षान कोणी ती घेवन दाखोवची. कारण म्हाका याद जाता गेल्या फावटी MG पक्षान अशेंच सांगलेले की तुमकां 5,000 नोकऱ्यो दिता म्हणून. तर हांव विचारूंक सोदता MGचे जे आमचे सर्वे आहा, ढवळीकर बंधू आसा किंवा ढवळीकर साहेब आसा, तेंच्यांनी पेडण्यान 5,000 सोड 5 तरी नोकऱ्यो दिल्यो. गेल्या फावटी तेंच्यांनी ते म्हणटले आतां आमी सत्तेन ना, आमचो मनीस जो MGचेर निवडून आयल्लो तो दुसऱ्या पक्षान गेलो, बाबू आजगांवकर, आपूण कशें दिवंक. पूण जेन्ना पयल्या 2.5 वर्सांक तरी तो आसलो, मागीर तुमी 5 तरी नोकऱ्यो पेडण्यान दिल्याच्यो जाहीर करा. तुमी आतां कितें म्हटलें की उद्योगीक वसाहत ही पेडण्यान खूब आसा. हय आसा आसा.
तुम्ही एक मुद्दो पळयला केन्नाय की खंयचेय उद्योगीक जी वसाहत आसा, हांवें कांय अशा वसाहतींक भेट दिवन हांवें स्वताहून पळयलां की अशा वसाहतींनी कितकेशेच जागे कांय कंपन्यांनी घेतल्या, दवरल्या, ती वर्साचे वर्सां त्या जागेर कांयच केल्लें ना. ना आणि ह्या संदर्भान एकदां हांवें गणेश गांवकाराक, आमदार गणेश गांवकार, ते तेन्ना इंडस्ट्रीजचे कित तरी अधिकारी आसले इंडस्ट्रीजचेर. मागीर तांकां विचारलें हांवें, हें जें आसा चल्लां, जागे घेतात, वर्साची वर्सां त्या प्लॉटान थंय कांयच केल्लें आसना, प्लॉट ते खाली पडलेले आसता. हे प्लॉट तुमी परत कित्याक घेयना? हांव तुका प्रश्न करता की ह्या संदर्भान तुवें म्हटलें आतां की उद्योगीक वसाहती सगळ्यो पेडण्यां खूब आसा आनी कितकेशे जॉब थंय क्रिएट जावपाची शक्यताय आसा. हे अशे ज्यो कांय गजाली आसा तेंचेर तुमचें लक्ष आसा केन्ना घ्या? आसा आणि माझे बी आमी बी ह्या खातीर प्रयत्न करतले की समजा असे खाली जे जागे पडलेले आसा आमच्या गोंया लेवलच्या हेतून आमी ते कशेय करून तेंच्या हातींतल्यान काडून जे कोण खरेंच वसाहत चलोवंक शकता तांकां ते दिवन भुरग्यांक जॉब क्रिएशन जावपाक जाय. कारण तुमी पळया, गेल्या 15 वर्सांचो काळखाच पळया गोंयाच्या राजकारणांत इंडस्ट्री भितर कांयच हे जावंक ना, प्रगती जावंक ना. आणि तेजो एक प्रमुख कारण आसा की गोंयान अनएम्प्लॉयमेंट वाडपाक. कारण बाकी भागांनी इंडस्ट्री वाडटा पूण गोंयान ते वाडलेले ना. गोंयान आमचे फक्त म्हणटा आमी आतां रोडाचेर खर्च करता, ब्रिजी हेजे तेजेर, पण भुरग्यांक ज्यो बेजीक गरजो आसा, जे जॉबाचे आसा, तेचेर आमी खूब कमी पडलेले आसा आनी हे शिवसेना करूंक सोदता. आतां आनी एक तुमचो मुद्दो आसा की पायाभूत सुविधा पेडण्यां खातीर उपलब्ध करा. कितें कार्यक्रम आसतलो तुमचो ह्या संदर्भात? ह्या संदर्भात आमी पेडण्याचे जनते कडेन एकूच रिक्वेस्ट करूंक सोदता की पेडण्याचे जनतेन कायम कितें केलां की मतदान करतना तेंच्यांनी पार्टींक चडशें मतदान केल्लें आसा. पार्टी, खंयचीय पार्टी जावं, ते म्हणटा पार्टी आमी मतदान करतले, पण ह्या पार्ट्यांनीच खरें म्हणजे पेडण्याक फसयले. बाबू असगांवकाराक काँग्रेसीत निवडून दिलो, परत राजन आर्लेकर येयलो, तेका 2 म्हयन्यांनूच BJPचेर लोकांनी 18,500 मतांनी निवडून दिलो. गेल्या फावटी परत MG पक्षाचेर बाबू असगांवकाराक निवडून दिलो. म्हणजे ते कितें म्हणटा, पार्टींक वोट कर. पण म्हाका सांगा, पार्टेनी पेडण्याचें कितें बरें केलें? म्हाजे आरोप आसा की खंयच्याच प्रस्थापीत ह्या 3 पार्ट्यांनी पेडण्याचें कांयच बरें करूंक ना. तेका लागून पेडण्याक आयज एक गरज आसा की पेडण्यान एक नवीन लिडरशीप उबी जावपाक जाय, त्याच बरोबर एक नवीन पक्ष बी येवपाक जाय. कारण नवीन पक्षाक संधी दिल्या कारणान नवीन पक्ष कितें तरी बरें करून दाखोवंक शकता. आनी शिवसेना डेफिनेटली दाखयतली, कारण शिवसेनेक गेल्या 30 वर्सांक कोणीच संधी दिवंक ना. एकदा सालिगांव ते जिखता एक 2-250 मतांनी ते फाटी पडले. पण आयज ही जर संधी शिवसेनेक दिली जाल्यार शिवसेना डेफिनेटली त्या भागाचे पूर्ण बरें करून दाखयतले अशें आमकां आश्वासन आमच्या लिडर्सांनी दिल्लें आसा, रावत साहेबान दिल्लें आसा, आदित्य ठाकरे साहेबान दिल्लें आसा. तर तेका लागून आमी मागता की ही पेडण्याची जी एक आमी संधी जर समजा शिवसेनेक दिली जाल्यार पेडण्याचें नांव हे संपूर्ण महाराष्ट्रभर आनी संपूर्ण देशभर वयतले. जशें दादरा नगर हवेलीचें नांव आयज गुजरातान एक सीट जंय शिवसेनेक मेळ्ळ्या नंतर संपूर्ण देशान तेजें नांव गाजलें, तशें पेडण्याचें नांव गाजतलें हेजी म्हाका खात्री आसा. आनी सुभाष, पळय, एक गजाल आसा, ती गजाल कोणूच न्हयकारूंक शकना. आतां निवडणुका जाल्यो, वेंचणुको सोंपल्या उपरांत खंयच्याच पक्षाक समज बहुमत मेळना आनी प्रत्येक पक्ष आपले ताकद पळयता आनी दुसऱ्या पक्षांतले कोण उमेदवार आहा जिखलेले तांकां आपले वटेन खेचून सरकार घडोवपाची तयारी करता. आनी हांगासर पक्षनिश्ठा म्हणटा पळय, ती पक्षनिश्ठा त्या वेळार खंय वता? ती पक्षनिश्ठा त्या वेळार उरना. आनी खंयचोय उमेदवार जो वेंचणूक जिखता तेकाय दिसता की अरे आपूण समज भायर रावलो जाल्यार आपूण कांयच करूंक शकचो, आपूण खंयच्या तरी सरकारा बरोबर आपणें वचूंक जाय. हे करून तो आपलो पक्ष सोडटा आनी दुसऱ्या पक्षान उडी मारता. हेजेर तुजें कितें म्हणणें? आतां तूं शिवसेने खातीर वावरता म्हणटा, शिवसेने बरोबर आपूण एकनिश्ठ रावतलो म्हणटा. समज
बाय लक लोकांनी तुमकां पळयलें, लोकांनी सुभाष केरकराक निवडून हाडलो हे फावट आनी सरकार फॉर्म करपाक कोणाच कडेन मेजॉरिटी ना आनी परत जर हीच मिसळ जर करपाचो प्रयत्न जालो जाल्यार तूं कितें करतलो? ही जर अशी तयारी जाली, आमचें म्हणणें आसा की सरकार मिसळूच जावचो. कित्याक मिसळ जावचो? कारण आयज BJPक खुबशे आमच्या गोंयांत जे आयज प्रश्न निर्माण जाल्ले आसा ते रुलींग सरकारान ते केल्ले आसा. लोक आयज त्रस्त आहा, म्हारगाय वाडलेली आसा, पेट्रोल वाडलेलें आसा, तुमी कितेंय घे, गॅस वाडला, सगळें वाडलां, कोणूच सुखी ना. तर ह्या सगळ्या दुख्खाचें कारण म्हणजे सद्या रुलींग सरकार BJP सरकार आसा आनी त्या सरकाराक पयस दवरतलो जाल्यार हो मिस्त्र सरकार जावपाची गरज आसा. आनी आमी जशें तुमी म्हटलें तशें आमी बी खंय ना खंय सरकारान टेको आसतलो आमचो, पूण तो BJP सरकारान आसचो ना, मिस्त्र सरकारान आसतलो. मागीर ते बाकी सगळे पक्ष मेळून करणारे सरकार आसो, पूण BJP वाटेन आमी आसचे ना. फाल्यां आमकां तटस्थ सेपरेट रावचें पडल्यार सुद्दां आमी ही भुमिका घेतले. कारण आयज प्रत्येकान कशें केलां की आपले स्वार्था खातीर हेंच्यांनी पक्ष बदलले. आयज पक्षांचे मोठे कांय उरलेले ना. पक्ष प्रामाणीकपण आयज खंय दिसना लोकां मदीं, पूण ती खंय तरी येवची. कारण आयज जर समजा गेल्या फावटी तुमकां उदाहरण खबर आसा, 17 सिटां काँग्रेसची आसतना 13 सिटां BJP आसतना BJPन सगळ्यांक अशें विकत घेवन ते सरकार घडयले. शेवटी लोकांचे मत हे मत नासले, ते मत आतां हेंचे स्वार्थी राजकारण्यांचे आसले. तर हे खंय तरी सायडला हे वचपाक जाय. ही पद्दत सामकी रॉंग, चुकीची पद्दत आसा. आनी ह्या फावटी ती पद्दत लोक जनता म्हणटा ती ह्या प्रत्येक लिडर्सांक शिकयतले. आनी म्हाजे मागणी आसा संपूर्ण गोंयच्या जनते कडेन की हे जे लिडर्स जे अशे पुडयो मारता पळय, हेंकां धडो तुमीच शिकोवपाक जावो. आनी तुमी जर आयज धडो शिकयलो जाल्यार येणाऱ्या काळान ही आमची जी फुडली पिढी आसा पळय, हो आदर्श तुमचो ते घेतले. आमची एक वेबसायट जाहीर केल्ली आसा. त्या वेबसायटीन आमी लोकांक सांगलेलें आसा की subhashkerkar.com ह्या वेबसायटीचेर तुमकां जे कितें दिसता, जे पेडण्या खातीर जे कितें बरें जावपाक जाय, तेज्या खातीर तुमी तुमची सजेशनां दिवपाक जाय. आयज तुमकां एखादो तुमच्या मनान कितें आसतलें, आमचो मॅनिफेस्टो हो आमी तुमच्या मनांतलो मॅनिफेस्टो आनी तुमच्या मनांतले फुडले पेडणे आमी उबे करूंक सोदता. ताका लागून तुमी ह्या आमच्या subhashkerkar.com ह्या वेबसायटीचेर वचून तुमचे सजेशन्स दिवपाचे. नाजाल्यार आमच्या वेबसायटीचेर आमी आमचे नंबर जाहीर केल्ले आसा, तेजेर तुमी वॉट्सॅपार सुद्दां तुमकां जें कितें दिसता की अशें अशें जावपाक जाय, आपल्या गांवांत ही गजाल जावपाक जाय, हे सगळे तुमी आमी दिवपाचे हे हांव तुमकां विनंती करता. दुसरें म्हणजे आयज जे उमेदवार येयल्ले आसा पेडण्यान, ते उमेदवार गेली 6 म्हयने वर्सभराक येयल्ले आसा. आनी तेंच्यांनी खुबशे उमेदवारांनी जे आपले राजकीय कारकीर्द आसा ती केवळ कितें तरी लोकांक दिले, हे मातशें कोणाक कितें बारीक बारीक दिले आनी तेका लागून ते आयज आसा. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की पेडण्याचे जनतेचे जे प्रश्न आसा, तेंचे जे विशय घेवन आसा, त्या विशयांचेर हे लोक केन्नाच उबे रावले ना. एका उमेदवारान जवळ जवळ 3 मिटींग केल्यो आनी ह्यो 3य मिटींग तेणी इतल्या खातीर केल्यो की आपल्याक BJPची तिकीट कशी मेळटली तेज्या खातीर केल्यो. आयज जर ह्योच मिटींग तेणेन आपल्यो पेडण्याच्या विशयांक धरून, पेडण्याचे जे बेरोजगार आसा तेंच्या विशयाक धरून जर मिटींग केल्यो जाल्यार हांव तांकां मानता आसलो. तसोच दुसरे आनी उमेदवार आसा जे आयज तर त्या उमेदवारांनी कितें केलां की कितें तरी आपले एक दिवप, कोणाक कितें वायफाय फ्री दिले, एक गॅस शेगडी दिली, खोरी पिकास दिली आनी तेंच्यांनी तशी आपली एडवर्टायज केली. हांव तांकां सांगूंक सोदतां की तुमकां खरेंच जर पेडण्याचे जर कितें तरी हे पेडण्या बद्दल तुमकां हे आसा, आत्मीयता आसा, जाल्यार तुमी पेडण्याचे प्रश्न घेवन उबे रावा. पेडण्याचे आयज खुबशे पीडित प्रश्न आसा, बेरोजगारी आसा, पेडण्यान खुबश्यो गजाली जावपाच्यो आसा. ह्या गजालींचेर तुमी आयज उबे जावंक जाय आसले. आयज तुमी म्हाका म्हणटले की शिवसेनेच्या माध्यमांतल्यान तूं कितें करतलो, आनी तुमकां हांव इतलें सांगूंक सोदतां की गेली 13-14 वर्सान
आमी आयज एक पॅम्पलेट आमी आमच्या संपूर्ण पेडण्यान दिल्ली आसा आनी तेजेर आमी लोकांक सांगलेलें आसा की आमी जे जे पेडण्या खातीर विशय घेतले, काही विशय जे आसा ते आमी एक 10 वर्सां जाली, कसलेय प्रश्न जावं, मोपा पिडितांचे प्रश्न जावं, जमनीच्या रेटीची वाड जावपा बद्दलचे प्रश्न जावं, घरां आमचे आयज 2 पेडण्याच्या बांदवांची घरां मोडली मोपा एअरपोर्टार तेंचो प्रश्न जावं, जी लँडस्लायड जाली तेजो प्रश्न जावं, जे लोक भितर सरता पत्रा देवीच्यान ते प्रश्न जावं, हे प्रत्येक प्रश्नाचेर आमी खंय ना खंय पेडण्याचे जनते बरोबर उबे आसा हेच हांव सांगूंक सोदतां. तेका लागून हांव संपूर्ण पेडण्याचे जनतेक एक रिक्वेस्ट करता की तुमी पार्टी पळोवं नाका. आयज तुमचे प्रश्न घेवन जो मनीस उबो आसा तेज्या फाटल्यान तुमी उबे रावचे आनी आमी गेली 13-14 वर्सां जशी तुमच्या बरोबर उबे रावला तशेंच हेज्या फुडें उबे रावतले. आणि ह्या मुद्द्याचेर आमी आमची ही भासाभास हांगासर सोंपयता. ज्या तरेन सुभाषान सांगला की मतदार हो पावरफूल आसता आनी मतदारानूच आपलो कितें तो निर्णय घेवंक जाय आनी खंयच्या मनशाक निवडून दिवचो हे स्वता मतदारान ठरोवचें आनी खंयच्या पक्षाक फुडें हाडचो आनी खंयच्या पक्षाचें सरकार जावचें हें मतदारान ठरोवचें अशें सुभाष केरकाराकूय दिसता अशें तो म्हणटा. तर आयज आमची ही भासाभास सोंपोवया आनी सुभाष बाब तुवें तुजो वेळ दिलो म्हणून तुका देव बरें करूं. थँक्यू.